प्रेस भावांक येवकार. आयज एक खूब मोठो दीस आसलो आनी विधानसभेन एक मोठे जे आमचे रेजोल्युशन आसले ते म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. गोंयकार कोण म्हटल्यार डिफायन करपाक लागून हू इज गोवन. तुमी पळयलां आसतलें आयचो दीस कितें जालें. आयज म्हाका खूब उमेद भोगता कित्याक एकूच कारण आसा तो म्हणजे जे आमकां इतलीं वर्सां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, जो आमचो पक्ष प्रत्येक वेळा आवाज काडटालो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सदांच आवाज काडटालो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे आमी डेफिनेशन काडलेलें आनी तें डेफिनेशन घेवन आमी प्रत्येक गांवांनी भोंवले, प्रत्येक आमदारांक मेळ्ळे आनी प्रत्येक आमदारांक आमी डिमांड केल्लो. जेन्ना आमचो पॉलिटिकल पक्ष बसून नासलो पण जेन्ना पक्ष जालो तेन्ना परत गांवांनी गेले, डिमांड घातलो आनी तेन्ना आमकां कितल्याशे जाणांनी अशें चॅलेंज केल्ली की बाबा तुमी कितें तुमचे कडेन जाय. हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता. एकटो निलेश काब्राल त्या टायमार म्हणटालो की विरेश तुमचे कडेन कापस्ताद आसा, तुमचे कडेन कापस्ताद आसा जाल्यार तुमी एसेंब्लीन या, विधानसभेन या आनी विधानसभेन येवन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करा आनी तुमचो जो कायदो आसा तो डिफायन करा. जेन्ना हांव निवडून आयलो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष प्रत्येक गांवांनी भोंवले आनी 10% मतां घेतली. प्रत्येक गोंयकारांनी आमचेर खूब विश्वास दवरलो आनी एकूच कारण तो आसलो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन, जो खूब मोठो. कित्याक गोंयकार आजून पर्यंत आमकां स्वतंत्र जाले 1961च्यान आजून पर्यंत पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणटा तो आजून पर्यंत डिफायन केल्लो ना. आनी जेन्ना हो कायदो आमी घेवन गांवांनी लोकां फुड्यान गेले आनी लोकांनी मान्य करून घेतले, 10% मतदारांनी मान्य करून घेतले की हो असो कायदो जावपाक शकता म्हणून. पण हो सरकार, हो बीजेपीचो सरकार आसा, त्या सरकारान केन्नाच मान्य करून घेवना. जेन्ना हांव निवडून आयलो त्या निवडून येवन हांवें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील घातले आनी तें बील डिफायन करपाक की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण आनी तितून कितें हक्क आमी घेवपाक शकता ते. बट त्या टायमार बसून आमची फकाणां केली. म्हाका याद आसा तो दीस ज्या दिसा हांवें विधानसभेन तसोच आवाज काडलेलो आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कित्याक तुमी घेवंक ना, कित्याक तुमी हें बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करूं ना हें सांगलें. आनी त्या टायमार हांगातले थोडे आमदार, जे रुलिंगाचे आमदार, थोडे मिनिस्टर आनी सीएम त्या टायमार उलोवन दाखयले की तुमचो जे बील आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा, तुमचें बील कायद्यान बसना, तुमचें बील ह्या देशाच्या घटनेन बसना. आनी अशें उलोवन तेंच्यांनी म्हाजेर तोमडो मारलो. हांवें तांकां तेन्नाच सांगलें आमी हें तुमकां दाखयतले आनी तुमकां प्रूव करून दाखयतले की आमी कशे सारके आसा आनी तुमी कशे रॉंग आसा ते. आनी आयज तो दीस येयलो. आयज आमचे रेजोल्युशन, जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसले, जे इतली वर्सां आमी वाट पळयताले, ती वाट पळोवन आमकां तें रेजोल्युशन लागलेलें आनी तें रेजोल्युशन कायद्याच्या घटनेनुसार आनी ह्या एसेंब्लीच्या रूल एंड प्रोसिजराच्या अधिकारान आमकां तें रेजोल्युशन लागोन तें रेजोल्युशन आयज घेतलेलें. हें रेजोल्युशन जेन्ना डिफायन गोवन आवर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणून हें क्लियर कट डेफिनेशन आसा आनी हितून आमी फुडें आनी कांयच नासलें. हें रेजोल्युशन जेन्ना येयलें तेन्ना स्पिकरान म्हाका अलाव केलो. हांव स्टार्ट करता तेन्नाच जो मुखेलमंत्री आसलो गोंयचो तो उठलो आनी तो सांगपाक लागलो की हें डेफिनेशन आसा, पर्सन गोंयकार म्हणटा तें डेफिनेशन आसा, ओरिजिन गोंयकार कोण आसा तो डेफिनेशन आसा. आनी तेणेन हो एक्ट तो तुमकां मुद्दम दाखयता. द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो ह्याच सरकाराचो एक्ट. हो एक्ट वाचून दाखयलो. हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. ऑल पर्सन हू प्रायर टू 20th December of day of 20th day of December 1961 were governed by the provision of Civil Code of 1867 has in force is erstwhile Portuguese regime over Goa and which continued in force for vital of subsection 1 of section 5 of Goa Daman and Diu Administration Act 1962 1 of 1962 has adopted by the military governor of Goa Daman and Diu bill order number 175/2/MG dated 31st May 1962. हे सांगले. तशेंच बी any person born in Goa or parents who are governed by the provision of Civil Code of 1867 which is at present in force of Goa which was in force prior to 20th December of December 1961. C. Any person born outside the state of Goa of parents who are or are governed by the provision of said Civil Code of 1867 unless such person declares that he does not desire to
to be governed by the provision of this act at any time before the expiry of 3 years from the date he intent majority, or before the expiry of 3 years from the date he comes from outside of the state of Goa, before the special notary having office in sub district where such person resides. म्हटल्यार हो जो कायदो आसा हो कायदो क्लियर कट गोंयकार कोण हो डिफायन करता, आणि हेच आमी सांगताले, हेच आमी उलोवन दाखयताले. तुमकां आनी एक दुसरो दाखयता, जो पोर्चुगीज सिव्हिल कोड 1867 हो आसा, हो कायदो आसा, आणि ह्या कायद्यानुसारूय सेम म्हटल्यार सेम डेफिनेशन सांगता. तिसरो आसा गोवा कोड ऑफ कॉमनवेल्थ, ह्या कायद्यानूय सेम बरयल्लें आसा 1961, जी कट ऑफ डेट आमी सांगताली तीच कट ऑफ डेट आसा. आनी एक तुमकां दाखयता, हे जे आसा ते इन्कम टॅक्साचो आसा, आणि हो इन्कम टॅक्स एक्ट जो आसा 1991 ह्या इन्कम टॅक्स एक्टान 1994 अमेंडमेंट जाले, आणि सेक्शन 5A हो अमेंड जालो, आणि ह्या अमेंडमेंटाच्या अंडर जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान मान्य करून घेतले की हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन, आणि सेम नोटरीज एक्टान आसा तेच डेफिनेशन थंय लागू जाले. तुमकां आनीक जो कॉन्स्टिट्युशनाचो जो जेन्ना आमकां खूब जाण म्हणटाले की तुमी अनकॉन्स्टिट्युशनल, आयज तुमचेर एक थापड पडलेले आसा, आणि हांव आनीक सांगता, जेन्ना आमकां अधिकार दिल्लो आसा इन आर्टिकल 29 कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया, हो तुमकां वाचून दाखयता, हो आर्टिकल 29 आसा कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियेचो, आणि ह्या घटनेन आमकां प्रत्येक स्टेटीक रायट दिल्लो आसा. सो हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन रेजायडिंग इन इंडिया हॅव्हिंग अ डिस्टिंक्ट लँग्वेज, script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script and culture. आता इथून कितें जाता, आमची लँग्वेज जावन आसा कोंकणी, आणि ही ऑलरेडी रिकॉग्नायज आसा 8th शेड्युलान. आमचो जो स्क्रिप्ट आसा ती देवनागरी आसा जावं रोमी स्क्रिप्ट आसा. आमचो कल्चर आसा, आमचे धालो आसा, आमचो शिगमो आसा, आमचो मांड आसा, आमची तियात्रां आसा, आमचे सेजांव आसा, अशे कितलेशे आमचो कल्चर जो आसा हो कल्चर आमकां दाखोवन दिता की आमी एक युनीक स्टेट आसा. आमकां अधिकार आसा की आमचो हे जो कल्चर आनी बाकीचे सगळे आसा हे राखून दवरपाचे, आणि हितूनूच आमकां संविधानान अधिकार दिल्लो आसा, ह्या कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियन अधिकार दिल्लो आसा की आमी एंटी नॅशनल न्हू, आमी कॉन्स्टिट्युशनाचो घटनेक घेवन फुडें वयता, आमी कॉन्स्टिट्युशना वांगडा आसा, आमी नॅशनलिस्ट. ह्या अधिकारान आमी हे जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बिल आसा ते घातलेले, आणि आयज बसून आमी त्याच अधिकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करचो, गोंयकार कोण हो डिफायन करचो हे घातलेले. बट ह्या आयज प्रूव केल्ले आसा ह्या बीजेपी सरकारान की तांकां गोंयकाराक हक्क दिवपाचे ना. तुम्ही समज जो हावसिंग बोर्डाचे हितून तुम्ही डेफिनेशन हावसिंग बोर्डाच्या एक्टान तुम्ही डेफिनेशन अलाव करपाक शकता, ना जाल्यार तुम्ही बाकीच्या हितून कित्याक कायद्यांनी कित्याक करपाक शकता. तुम्ही एवरी टायम सांगता डॉमिसायल डॉमिसायल डॉमिसायल, कोणाक पिशान काडपाक सोदता. आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, आयज प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय की हे करता कितें, हे फक्त गोंयकारांक फोटोवपाक सोदता. आमी जेन्ना विधानसभेन आसले, हांव एक सामान्य गोंयकार, पण प्रत्येक गोंयकारांनी म्हाका निवडून दिलो. आयज सावंतवाडीच्या मतदारसंघाच्या लोकांक हांव दिनवासता कित्याक तेंच्यांनी म्हाका फुडें हाडलो, आणि आयज ह्या विधानसभेन वचून आमी प्रूव केलें की गोंयकार कोण, आणि गोंयकाराचे जे स्टेटस आसा कितें आसा हो दाखोवन दिल्लें आसा. आणि हांव परत एकदां सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक की तुमी कितलेय आमकां फोटींग म्हणा, कितलेय आमकां कितें म्हणा, पण आयज गोंयकारांक खबर आसा, आणि आयज गोंयकारांनी पळयल्लें आसा तुमची फोटिंगपणां, तुमी कशे नाडटा ते, गोंयकारांक कशे फटयता ते, तुमी कामां जावं धंदे जावं स्किमी ज्यो आसा गोंयकारांच्यो त्यो कश्यो खाता आनी कशे भायल्यांक हाडटा ते, आयज तुमी तांकां कसो प्राधान्य दिता आणि आमकां कशें फाटी मारता हे प्रत्येक गोंयकारान पळयल्लें आसा. आमचो जागे कशे काबार करता, आमच्या जाग्याचो जो अधिकार आसा तो काबार कसो करता. बाकीचे स्टेटींग रायट्स आसा, जावं ते उत्तराखंड आसूं, जावं ते हिमाचल प्रदेश आसूं, जावं ते झारखंड, तेंच्यांनी आपणाचे जागे आपणाचे अस्तित्व सांबाळून दवरले आसा, जावं ते नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स, ह्या प्रत्येक स्टेटीक अधिकार आसा. आणि आमची जी स्टेट आसा ही सगळ्यांकून ल्हान स्टेट आसा, फक्त 3702 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया असलेले एक ल्हान स्टेट, एक माणकुलेशें गोंय आमचें, आणि हे गोंय राखपाक लागून हे कांयच करिना. हे फक्त गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा, गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. हो बीजेपी सरकार आनी हो मुखेलमंत्री हेडेड हे बाकीचे सगळे आमदार, जे 33 आमदार आयज उठताले आणि बोळा मारताले, तांकां फक्त जाय आसलें कितें डिस्टर्ब करपाक. मात आमी डिस्टर्ब जावपाक येवंक ना. आमी कायदो घेवन येयल्ले आसा, आमी कायद्याचो पालन करून फुडें वयता. आमकां प्रत्येक गोंयकार जो आसा तो बॅकबोन आमचो आसा, आनी तो फुडें व्हरता. आयज कितलेशे एक्सपर्ट्स जे आयज आमकां पळयता आणि जेंच्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा इतलीं वर्सां, तांकां हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक आयज हो दीस इतलो उमेदीचो दीस आसा, कित्याक गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो आसा. आणि हे हांव आनी एकदां सांगता की आमकां न्हीद पडपाची ना. जेन्ना पर्यंत आमी ह्या विधानसभेन आनी ह्या घटनेन
गोंयच्या घटनेन या गोंयच्या कायद्यान आमी हाडिना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. आमी लोकांकडे वयतले, लोकांकडे मागणी करतले की बाबा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा. गोंयचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय, गोंयकारांचो रायट प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आनी ही माझी मागणी न्हू, ही प्रत्येक गोंयकाराची मागणी आसा आनी ही राखतले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक एक आव्हान करता की तुमी फोटिंगपणां केल्ली आसा पळय ही आयज एक्सपोज जाल्ली आसा, एक्सपोज. आनी तो काब्राल आनी तो दुसरो मायकल लोबो, तुम्ही दोगूय थंय बोवा मारताले, तुम्ही उडोन उडताले. म्हाका खबर ना तुमचे खंयच्यान हें आसा ते, तुमी ह्या डेफिनेशनान बसना म्हणून काय उडटाले होय प्रश्न चिन्न पडटा. तेंय आमकां फायंड आउट करपाचें आतां पडटलें. पूण एक सांगपाक सोदता, आयज दोतोर प्रमोद सावंतान प्रूव केल्लें आसा की गोंयकार कोण तो सांगलेलो आसा. हें फक्त आतां डेफिनेशन घालपाक जाय, कायद्यान घालपाक जाय. आनी हे जेन्ना म्हाका भायर काडलो, हे प्रत्येक गोंयकार जो उमेदीन पळयतालो गोंयानूच न्हू जगभरान, गोंयकार जो आसा तो जगभरान आसा, जावं तो UK आसा, जावं तो US आसा, जावं तो दुबय आसा, ह्या प्रत्येक कडेन हो गोंयकार आसा. आनी हो गोंयकार आयज पळयतालो आमकां की तेंचेर एक उमेद आसली की गोंयकारांचे डेफिनेशन आयज येतलें आनी हें डेफिनेशन पास जातलें आनी हेका कितें तरी कमिटी बसयतले आनी आमकां आमचो रायट मेळटलो. मात आयज हेंच्यांनी म्हाका भायर घालून ह्या गोंयकारांची जी उमेद आसा तोडलेली आसा. पण एक सांगपाक सोदता गोंयकारांनो, आमी जागृत जावपाची गरज आसा, आमी एकठांय जावपाची गरज आसा आनी हेंकां धडो शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हे दिल्लीच्यान आमकां रूल करपाक सोदता, तेकाच लागून म्हाका दिसता दिल्लीच्यान हेंकां सत्ता येयल्लो, तो सत्ता घेवन म्हाका भायर काडला आनी म्हाका भायर काडटा म्हणून लागले. हांव परवा करिना कित्याक भायर काडपाक आमकां निवडून दिला उलोवपाक. आमी समज सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव हांव उलयतलो आनी तांकां सांगता, ह्या 33 आमदारांक सांगता हांव एकटो आसा, उबो रावतलो, झगडटलो तुमचे कडेन. तुम्ही कितलेय बोवा मारा, तुम्ही कितलेय म्हणा, मात आमी कोणाचे रुपया खाल्लेलो ना, आमी पयशे दिवन निवडून येवना. आमकां लोकांनी निवडून दिला, सानद्रे मतदारसंघाच्या लोकांनी निवडून दिला, गोंयच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला, लोकांचो आवाज म्हणून ह्या विधानसभेन येवपाक लागून. आनी आमकां हे बीजेपी सरकार जो आसा ते सदांच एंटी नॅशनल म्हणटालो. हांव परत आतां सांगूंक सोदता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एंटी गोवन जावन आसा, हो गोंयकारांचो विरोधी आसा, हे गोंयच्या विरोधी सरकार आसा आनी हे आयज ह्या विधानसभेन प्रूव जाल्लें आसा. विरेश आणि निलेश काब्रालाचेर उलयले. निलेश काब्रालाचेर फाटीं तुमी अशें उलयलें की ते लोक उलयतात कित्याक असेंब्लीत, कारण तांकां खंय तरी सरकाराक फोर्स करून की मंत्रीपद घेवपाक. तेन्ना तेंच्यांनी म्हणलें की विरेशान पयलीं सारको उलोवपाक शिकचो आनी तेच्या पयलीं तेणें आपले तेंचे गव्हर्मेंट येवन मागीर मंत्रीपद घेवचें आनी मागीर दुसऱ्यांच्या मंत्रीपदाचेर उलोवप म्हणून. पळय निलेश काब्रालान आयज जशें म्हटलें पळय, हांव पयलू म्हणपाक सांगपाक सोदता की निलेश काब्रालान पयलू तो लॉ मिनिस्टर आसलो, पूण तेणें पयलू कायदो शिकचो, कायदो वाचचो. जो आयज मुखेलमंत्र्यान तुमकां एक्सपोज केला, जे तुवें विधानसभेन उलयल्लें ते तुजे एक्सपोज जाल्ले आसा. तुवें हेज्या पयलू जेन्ना बोवाळ घालतालो आपूण असो तशें हे कायद्यान बसना, हितून बसना, वच तो निलेश काब्राल. तुम्ही मुद्दाम विचारा ताका तूं कायदो शिकलेलो आसा काय म्हणून. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान तुका एक्सपोज केल्लो आसा आनी निलेश काब्रालाक चड जाय नाल्यार तेका विचारचें की तुमच्या गांवांत कितें चल्लां, तुमच्या मतदारसंघात कितें चल्लां तें जाय नाल्यार आमी कशें एक्सपोज करपाक जाय. आतां ह्या फुडल्या टायम आसा तितून आमी सारकें एक्सपोज करता, कशी जो वायलेशन करता, इको सेन्सिटीव झोन आसा थंय STP प्लांट हाडटा जावं आनी कितें हाडटा, हे सगळें आमकां जाय जाल्यार काडपाक जाता आनी ते काडटले आमी. टायम येतून सगळ्यांची जी कुंडली आसा पळय, हे जे बोवाळ मारताले पळय तांकां आमी सोडपाचें ना. कित्याक तुमी हांगा तुमकां निवडून दिला गोंयकारांनी हांगा येवपाक, काय तुमकां भायल्यान निवडून दिला. तुमची वोट बँक जी आसा ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक कोण येवन कानार फू करता आनी तांकां सांगता अशें तशें न्हू. कित्याक तुमकां ती बस्त्यो केल्ल्यो आसा, तुमी स्लम्स केल्ले आसा आनी ह्या स्लम्साच्या नेटाचेर तुमी निवडून येता, तुमी गोंयकाराच्या नेटाचेर निवडून येना. सो तुमकां तांकां सेव करपाक जाय म्हणून तुमी बोवाळ मारताले, तुमी उठताले बाबा आमी भायल्यांक लागून कितें करतले. हांगा तुमच्याच मुखेलमंत्र्यान डेफिनेशन जे आसा ते रीड करून दाखलेले आसा आनी हे जो आसा हो तुमचेर एक थापट आसा. ह्या निलेश काब्रालाचेर थापट आसा, ते मायकल लोबोचेर थापट आसा. ते आयज उठताले स्प्रिंग लागलेले भशेन उठताले पळय, तेका वचून तुमी आयज विचारा नाल्यार आयज चायेक बसत, नाल्यार आयज म्हाका दिसता तुमी आयज रातचे जेवणाक तेज्या वांगडा बसा आनी तुमी उलया की बाबा हें कितें जालें, कशें जालें, कित्याक लागून जालें. हें सगळें तुमकां म्हाका दिसता तुमच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा. सर्क्युलर काडला घराची आसा ती लिगलायज करपाक 1972च्या पयलींचे बीन कितें स्ट्रक्चर्स आसा ह्या गजाली कडेन कशें पळयता, कारण खुबशे त्या टायमाचे सुद्दां ह्या आसूंक शकता. पळय कशें आसा, आतां सरकारान एक सर्क्युलर काडला. हो सर्क्युलर कितें हांवें अजून पर्यंत तरी वाचूंक ना, पूण सर्क्युलर कसो आसा, कितें आसा, कोणाक लागून आसा, तो गोंयकारांक लागून आसा, भायल्यांक लागून आसा. कोण भायले आसा तेवूय रेग्युलर जाता, ती स्लम आसा तीवूय रेग्युलर जाता, ती बस्ती आसा तीवूय रेग्युलर जाता, ती खंय जमीन आडेल्ली जुवारी स्कॅम जाला तशी तीवूय रेग्युलर जाता. पण प्रत्येक कडेन तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता, ते कोणाक करपाक सोदता, गोंयकारांक करूंक सोदता काय भायल्यांक करूंक सोदता, हो प्रश्न चिन्ह आसा. आनी आयज जे डेफिनेशन घातला हें डेफिनेशन घालून तुमी रेग्युलायज करा. हांव म्हणटा तें
आमी तूं आयज सीएमान मुखेलमंत्र्यान आयज स्टेटमेंट दिलो आनी ताणें सांगलें तुमी विचारपाक जाय हे कित्याक आतां म्हाका अलाव करपाक ना मात तुमी विचारपाक जाय प्रेस भावांनी विचारपाक जाय की हे डेफिनेशन काडून तुमी कित्याक रेग्युलायज करिना हे रेजोल्युशन हे डेफिनेशन लागता हे नोटरीज एक्टान आसा सो तुमी कित्याक करिना आनी अशेंच तुमी बाकीच्या कायद्यांनी हे कित्याक हाडिना हो प्रश्न आसा हो प्रश्न तुमी प्रेस भावांनी तेंचेर विचारपाक जाय. गिरीश बाब रिगार्डिंग ह्याच संदर्भांत आसा पयर 21 तारखेक साऊथ गोवा कोमदाद एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेणें एक ऑर्डर पास केली जी कोर्णा बोगमाळो हांगा इलिगल स्ट्रक्चर 4/1 ह्या कोमदादीच्या जाग्यार बेकायदेशीर बांदलेलें बांदकाम मोडपाक जो आदेश दिल्लो आसा आनी अशें एक्सपोज केल्लें आसा आमी गांवकारी मार्फत तितूंत एक मंत्री आसा सरकाराक तेज्या वरदा आसतान हो जाला आनी तेजो OSD त्यो 19 ऑर्डरी आसा त्यो कलेक्ट करपाक गेल्लो साऊथ गोवा हितून हेजेर तुका कितें म्हणटा? पळय कशें आसा इनलिगलिटी ह्या सरकाराच्या DNA आसा. हांव कित्याक सांगता ह्या सरकाराच्या DNA आसा. सरकार ह्या BJP सरकाराक जाय नाल्यार हे सगळें स्टॉप करपाक जाता ते फक्त ते भाशणां दिता मात हांगा सगळी इनलिगलिटी चलता. हो सरकाराचे अधिकारी करता कितें हे अधिकारी फक्त तांकां सपोर्ट करपाक आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें आनी जेन्ना एक्शन घेता तेन्ना अश्यो घडणुको घडटा हे पळोवन खूब वायट दिसता कारण कोमुलदाद जो आसा हो गांवकारी सिस्टम आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलो गोंयकारांक लागून आनी हो आयज भायले घेता आनी भायले आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करता ती व्हडली घरां बांदता बंगले बांदता बिल्डिंगो बांदता कोण स्ट्रक्चर बांदता स्क्रॅप यार्ड बांदता सगळें चालूच आसा बट हेका स्टॉप करतलो नियंत्रण हाडटलो जाल्यार तेकाच लागून कायदो आसा आनी ह्या कायद्याचें पालन समज सरकार करिना जाल्यार कोण करतलो? सरकार फक्त फोटिंगपणां करपाक आसा अशें आमकां भायर घालपाक आसा ही फोटिंगपणां लोकांक दिसता आनी हांगा कोमुलदादीन बसून हेच चालू आसा कोमुलदादीन फोटिंगपणां चल्ला फक्त पयशांक लागून हांगा पयशे जागो म्हटल्यार पयसो जाला पयसो म्हटल्यार जागो जाला सो हेका आमी तरी निशेध करता आनी हेज्या बाबतींत जावं बाकीचे असले कोमुलदादीचे कितलेच आसूं हो आमी सुरवाती पासून आजून पर्यंत आमी हो इश्यू कोमुलदादीचो घेत आसा आनी हेजे फुडेंय घेतले. होच मिनिस्टर म्हणून पयर एक स्टेटमेंट केल्लो त्या मिनिस्टरान लोकांची घरां इतली बसून आसा ती मोडपाची हे बेश्टे कारण आसा आनी हे असले इलिगलिटीज वाचोवपा खातीर हो कायदो हाडटा काय? पळय कशें आसा तांकां आपणाची वोट बँक सालबार करपाक जाय हें आयज दिसून येयल्लें आसा आनी आयज ह्या विधानसभेनूच प्रूव जाल्लें आसा की तांकां गोंयकारांक मात्तूय पडलें ना. तुमकां खबर गोंयकारांचें पडलें ना दिया मरे गोंयकारांक 200 स्क्वेअर मिटर प्लॉट ते दिवपाचें ना मात भायल्यांक तुमी पयलू दिता म्हटल्यार कितें आसा की हेंकां फक्त जाय भायले आनी ते भायल्यांची वोट बँक तांकां फक्त गोंयकारांक काबार करपाक जाय फक्त गोंयकारांक जे कार्यक्रम आसा तांकां आपोवपाचे आनी मागीर तांकां गोंयकारांक जॉबाचे हितून जावं आनी कितें हितून ते फोटोन उडोवपाचे. ऑपोजिशन सपोर्ट केला आयज ऑपोजिशनाचे हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑपोजिशन MLAजांक तेंच्यांनी आयज खूब बरो सपोर्ट केलो आनी तेंच्यांनी वांगडा रावले सो तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता आनी अशेंच फुडें बसून आमी गोंयकारांक लागून आवाज काडपाक लागून सदांच उबो आसतलो आमी सदांच गोंयकारांक फुडें घेवनूच फुडें वयता आनी तशेंच म्हाका दिसता आवाज जो आसा हो गोंयकारां वांगडा घेवन आसपाक जाय. थँक्यू. थँक्यू.